बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 119 वाक्य 70 आणि 5 आणि 70 आणि 100. कीर्तन 119 वाक्य 60 आणि 5 आणि 60 आणि 100. Psalm 119 verses 65 and 66. तुझ्या उतराप्रमाणे सर्वेस्परा तुझ्या साकराक तुवें तुझें बरेपण दाखयलाय. गिन्यानानी जाणवाय म्हाका दी, कित्याक तुझ्या आज्ञांचेर हांव पातयेतां. मोगचनो सर्वेस्पर आमच्या रसनाराच्या उतराप्रमाणे चलच्याक आमकां दिल्लो अवकाश गळसून परत आमी ताच्या पांयाशी आयल्या. हर एक रितीन ताची उतरां आयकूंक आनी ताच्या जिविता मुखांतर आमच्या जिवितान बरेपण जोडूंक ताणें आमकां फावो केला म्हणलें. पातयेवन आयच्या दिसा परत हें आराधन आमी करता. तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो, ह्या वर्त्या भागी दिसा सोम्याचे हाजीरपण बगच्याक ताका आमचे मदें स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकान सावन गीत संको 18 पेज 28. तुझे मुखामोळ हांव पळोवंक आशेतां, तुज्या हाजीरपणांत जियोंक आशेतां. तुझे मुखामोळ पळोवंक आशेतां, तुझ्या हाजीरपणांत जियोंक आशेतां. सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयतां. ये सोम्या ये काळजान म्हज्या आराधन तुका. सोम्या आराधन तुका. दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सर्वोंदारा. सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मौनान आमची तुका भेटयता. सर्वोस आमचे सोम्या समर्पित. काळजा मौनान आमची तुका भेटयता. सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. म्हज्या अस्कत कायेन बळवून तूं जाता. म्हज्या एकसुरपणां सांगात तूं दिता. म्हज्या कश्टां दुखांक म्हाका बुजयता. हे सोम्या ये तूं म्हाका जा. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका. दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सर्वोंदारा. सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मौनान आमची तुका भेटयता. सर्वस्व आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मौनान आमची तुका भेटयता. सर्वस्व आमचे सोम्या समर्पिता. पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावता. कष्टा नश्टा वेळार आदार तूं जाता. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेता. काकुळदारा तूं बक्षिता. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका. दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सर्वोंदारा. सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मौनान आमची तुका भेटयता.
सर्वस्वांचे सोम्या समर्पिता काळजा मौना आमची तुका बळटिता सर्वस्वांचे सोम्या समर्पिता हालेलुया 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 तुझ्या संगातपणान आनी तुझ्या कृपे आशिर्वादान आमकां बळवंत करच्या मोगळा जेसू ह्या सकाळी तुझे संगाता हो वेळ करसूंच्याक आमी आयल्या तुजो मोग आमच्या काळजांनी वतलेलो आसा तो नियाळन आनी तुवें आमच्या जिवितांत केल्लें बरेंपण नियाळ तुका आमी काळजान धांव नरगां दिता मोगळा सुमया तू जावन साय बरो गवळी शेळयांक तुझ्या मोगान पोसो आनी हरी एक रितीच्या जतनेन आमकां शाबीत दवरसो तू जावन साय मेस्त्री आमच्या बावटाची जाणवाय वाडोवचो आनी त्या सर्गींच्या गिन्यानान आमकां बळादीक करसो तू जावन साय सोडवणदार आमकां हरी एका बंदडेंतली सुटका लाभोवचो आनी हरी एका अनवरांतले राखोवन शाबीत दवरसो मोगळ्या सुमया आईच्या ह्या बागी दिसा तुवें आमकां करचें बरेंपण नियाळ तुका अर्गां दिवंक आमी आयल्या ह्या हप्त्यान थावन परवा बुधवाराक खरेंच मासो वा प्राचीचो काळ आमी प्रारंभ करता आसतना मोगळ्या सुमया तुझ्या कश्टा मरणाचो आमी विशेश करून नियाळ करता तुवें ह्या पयणार भोगिल्ल्या कश्टा वळवळ्यांनी आनी केल्ल्या त्याग साक्रिफिसाद्वारे आमचें बरेंपण जाय जय आमी बचावी जोडी जय म्हणलें तुवें स्पश्ट केलां सुमया देखून आयच्या दिसा तुका हांव विशेश करून अर्गां दिता आसतना तुवें म्हज्या जिवितांत केल्लें सगळें बरेंपण नियाळटा हरी एका म्हज्या कश्टा संगतींनी म्हजी जिणी बरी करच्याक तुवें तुजो आशिर्वाद पाठयलाय तुजी सकत म्हाका दिल्या आनी तुजो सांगात म्हज्या जिवितांत पाठोवन हर एक रितीन म्हजी जिणी बरेपणाची जायचंय म्हणलें तुवें म्हाका दाखोवन दिलाय मोगळ्या सुमया दिनवाशी काळजान तुजी स्तुती हांव गाता तुवें म्हाका दिल्ल्या सांगातपणा पसोत तुवें म्हाका दिल्ल्या सुटके पसोत तुवें म्हाका दिल्ल्या बऱ्या भलायके पसोत तुवें म्हाका दिल्ल्या बळ आनी सक्तेक हर एक रितीन म्हज्या कश्टांनी अडसतना तुजी कृपा म्हाका पाठयल्ल्याक मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आमच्या सुमयाक आमी अर्गां दिवया आनी गावया गीत संतोष पावा उल्हास पावा सर्गांत हांव संदेश आयला दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको B35 पेज 53
संदेशायला संतोष पावा उल्हास पावा सर्गातावून संदेशायला देव तुझा मोग करता देव तुका सोडवून दिता देव तुझा मोग करता देव तुका सोडवून दिता हांव तुजो नीज गोडी तू म्हजी मोगाची शेळी हांव तुजो नीज गोडी तू म्हजी मोगाची शेळी तुका सोदून सोदून आयला तुका देखून खुशाल जाला तुका सोदून सोदून आयला तुका देखून खुशाल जाला संतोष पावा उल्हास पावा सर्गातावून संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सर्गातावून संदेश आयला देव तुझो मोग करता देव तुका सोडवून दिता देव तुझो मोग करता देव तुका सोडवून दिता सांडून गेल्या सोदून आयलो सांडून गेल्या तुका देखलो सांडून गेल्या सोदून आयलो सांडून गेल्या तुका देखलो हांव तुजो मोग करता सर्गी राजा आपोवन व्हरता हांव तुजो मोग करता सर्गी राजा कापून वता संतोष पावा उल्हास पावा स्वर्गातावून संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सर्गातावून संदेश आयला देव तुझो मोग करता देव तुका सोडवून दिता देव तुझो मोग करता देव तुका सोडवून दिता हालेलुया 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 कीर्तन 119 वाक्य 60 आणि 7 60 आणि 8 Psalm 119 verses 67 and 68 म्हजेर कश्ट येवचे आदी हांव वांकडी वाट धरून आसलो पूण आतां हांव तुजें उतर पाळटा तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय तुजे कायदे म्हाका शिकय मोगडा सुमया कीर्तनगारान ही उतरायच्या दिसा म्हाका पाठयता आसतना म्हजे जिणेर सन्निवेशांनी आळचो एक वर्तो अवकाश म्हाका लाभता सुमया त्या उतरा प्रमाणे सगळे म्हज्या जिवितान बऱ्या रितीन समकोन आसतना आत्मीक संगतींची परवा सबार पावटी हांवें करूंक ना फावो तो वेळ हांवें दिवंक ना संवसार आनी म्हजी तालंत आनी म्हजी बुदवंतकाय म्हजी संपूर्णता म्हूण हांवें लेखिल्लें सुमया आज तें नियाळतना तसो आसोनी तुवें म्हाका बरें केलाय
आणि तुझ्याशी येऊन अवकाश म्हज्या जिणयेंत तुझ्या जिणयेंत यागाद्वारे तुवें म्हाका दिलाय तें स्पश्ट जाता सुमिया. मोगळ्या सुमियान तुजो मोग निरंतरी आसोन म्हज्या जिणये पयन सदांच खुशाल बरी तुवें केलाय. खरी एक रितीन म्हज्या जिणयेंत तुजो संगात लाभल्या वेळार संपूर्ण रितीचे समाधान आनी संतोष म्हज्या काळजांत लाभला. त्या खातीर कीर्तनगराची ती उतरां आयच्या दिसा तुजी उतरां पाळूंक आनी त्या उतरांचेर आदारीत जावन म्हजे जिणये पयन मुंदरून व्हरूंक म्हाका अवकाश दितात ते हांव मानून घेता. कीर्तन 119 वाक्य 70 आनी 1 आनी 70 आनी 2. Psalm 119 verses 71 and 72. म्हजेर आयिल्ले कश्ट बऱ्याक पडले कित्याक हांव तुजे कायदे शिकोवंक पावलो. रुप्या भांगाराच्या हजारांच्या हजार नाणयां प्रास तुज्या तोंडांतलें धर्मशास्त्र म्हाका चड मोलादीक. म्हजेर आयिल्ले कश्ट बऱ्याक पडले कित्याक हांव तुजे कायदे शिकोवंक पावलो. रुप्या भांगाराच्या हजारांच्या हजार नाणयां प्रास तुज्या तोंडांतलें धर्मशास्त्र म्हाका चड मोलादीक. वय सुमिया, कीर्तनगाराची ही उच्चारणी म्हज्या जिवितांत हर एका म्हज्या कश्टाकांत आनी तुजें बोळ आनी सकत आयिल्ली निहाळूंक अवकाश कर दिता. आनी तें निसाकी खरें जावन आसा सुमिया. हर एक रितीन तुज्या वेंगेंत रावुल्लें ते दीस रावुल्ल्यो त्यो घडयो म्हज्या जिणयेंत संतोष हाडूंक शकल्यात, समाधान हाडूंक शकल्यात, सर्व रितीचें बरेंपण करूंक शकल्यात. हर एका म्हज्या संगतींनी तुवें म्हाका वेळ दिलाय सुमिया. म्हजी थोडी योजना, म्हजीं कामां हांवें मागिल्लें, हांवें आशिल्लें तें त्वरीत रितीन तेन्नाच दिवंक जाय म्हणलें म्हज्या मती काळजांत हांव नुसारतना आनी तें लाभनातल्या वेळार म्हजें मन मोडुल्लें, म्हाका राग आयिल्लो, हांव विरार जाल्लो कित्याक असलें पुरो म्हज्या जिवितांत घडटा म्हणलें हांवें चिंतिल्लें. पूण सोमी आयच्या दिसा ती कीर्तनगाराची उतरां नियाळटा आसतना म्हज्या जिवितांत आयिल्ले कश्ट बऱ्याक पडले तें म्हज्या जिवितांत खरें जाल्लें हांव मानून घेता. कित्याक त्या कश्टांद्वारे, त्या अडचणेद्वारे म्हज्या जिवितांत तुजो मोग आनी त्या मोगाचो महत्व, म्हज्या जिवितांत तुजो सांगात आनी त्या सांगातपणाचें मोलादीक देणें कितलें वर्थ म्हणलें जाणा जावंक. आनी हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत सोंसणीकाय आपणावन तुजो मोग भरपूर मापान अनुभव करूंक म्हाका अवकाश लाभलो. म्हाका तें साध्य जालें, म्हज्या जिवितांत तें दायज म्हाका लाभलें. त्या खातीर कीर्तनगारान सांगचें बरी, हजारांच्या हजार नाण्यांच्या की सडीत मापान तुजें जिवीत म्हाका मोलादीक सुमिया. तुजो सांगात म्हाका मोलादीक सुमिया. तुज्या जिणये पयणार तुवें दिलेले हर एक रितीचे सर्गींचे शेगूण म्हाका मोलादीक सुमिया. त्या खातीर आज परत ह्या रदना वेळी म्हज्या जिविताची सन्निवेशां हांव नियाळटा. त्या जिविताच्या सन्निवेशांनी सबार पावटी म्हज्या जिवितांत आत्मीक संगतीक निर्लक्ष केल्ली आसा, आळसाय दाखयिल्ली आसा. आज नाका संजेर करया ना फाल्यां करया म्हणून मुखार लोटुल्लें आसा. पूण आयच्या दिसा मोगळ्या सुमया कीर्तनगारा संगी म्हज्या जिविताचें समर्पण तुका करता आसतना सुमया तुजी सस्नीकाय म्हाका हर एका रितीन म्हज्या कश्टा अडचणेंत नियाळूंक तूं अवकाश दिताय आनी ती करपा तुवें दिल्या आय सुमया. सर्व रितीच्या संवसारी संपत्ती प्रास तुजो मोग आनी तुजो सांगात कितल्याक व्हरतें तें हांव त्या द्वारे समजूंक शकलो सुमया.
तुझे उतरां तुझे धर्मशास्त्र म्हाका सडमला अदीक आनी कितलो महत्व हांवें त्या संगतीक दिजय म्हणलें जाणा जावंक हांव सकलो. त्या खातीर कीर्तनकार 119 वाक्य 70 आनी 5 आनी 70 आनी 6 हातूंत अशें सांगता. Psalm 119 verses 75 and 76. तुज्या साकराक तुवें बसयलां त्या प्रमाणे तुज्या मोगान म्हाका बुजवण दी. तुजी दया म्हजेर येवं आनी हांव वांचतलो, कित्याक तुजें धर्मशास्त्र म्हाका संतोश दिता. वय सोबिया, हो तुजो साखर हर एक रितीन तुजें उतर आयकोनसो आनी तुज्या उतरा प्रमाणे जिणीन चमकोनसो. मोगळा जेजू, तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो मेस्त्री, तूं म्हजो इश्ट, तूं म्हजो बरो गवळी. आनी हें म्हजें जिवीत तुज्या त्या मुखेलपणान, तुज्या त्या सांगातपणान वर्तें जाता, तुज्या त्या सांगातपणान बळादीक जाता. देखून तुका हांव म्हजी जिणी ह्या वक्तां समर्पिता. म्हज्या जिणयेंत हांव हर एक संवसारी संगतीक लबदारल्यो संगती काड नोडय. तुज्या कश्टां वर्णाचो नियाळ करता आसतना विशेष करून म्हजे कश्ट, म्हज्या जिवितांतले हर एक कांटे विटे तुका समर्पण दिवन जशें बापा हांव तुवें बोळ जोडून घेतली, सर्गींची कृपा जोडून घेतली, त्याच प्रमाणे म्हज्या जिवितांत त्या सर्गींच्या बापात हांव ती कृपा तें बोळ आनी सकत तूं पाठयताय म्हणलें मानून घेवन म्हजें हें जिविता पळयन तुज्या कुशे प्रकार तुज्या उतरांक लबदल्लें जावन जियोंक म्हाका कृपा दी. मोगाळ भावना आनी भयणीन आमच्या जिविताचें समर्पण ह्या वक्ता करया. आमचो सुमी आमकां हर एक रितीन आमच्या कश्टांनी अडचणेन तो आदार दिता. जिवीत कितें म्हणलें जाणा जावंक शिकयता आनी हर एक रितीन आमच्या कश्टां आकांताद्वारे आमच्या जिणयेंत बावार्थ दृढ करूंक आनी त्या बावार्थांत हर एक रितीन त्या सर्गींच्या शेगुणांक कितलें मोल आसा, त्या दैवीक सत्याक कितलें मोल आसा म्हणलें समजून घेवन आमची जिणी जियोंक तो आमकां अवकाश करून दिता. तर ह्या वक्ता आमच्या समर्पणाची आमचें समर्पण करता आसतना सर्व रितींनी सोमयान आमच्या जिवितांत केल्लो त्याग सॅक्रिफीस उडासा काडया. आनी हर एक रितीन कितें चलय पळयना आसतना आमच्या सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमच्या जिविताचे आटे विटे ओपसून दिव्या आनी गावया गीत तुजे थंय आसा आवडची जर सोमया. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको E10 पेज 113. तुझे थंय आसा आवडची जर सोमया, तुझे थंय आसा जिवीत, तुझे थंय आसा दया माया सोमया, तुझे थंय आसा काकूळ, तुझे थंय आसा आवडची जर सोमया, तुझे थंय आसा जिवीत, तुझे थंय आसा दया माया सोमया, तुझे थंय आसा काकूळ. तुका वंदिता, तुका हसिता, तुका वर्णिता, तुजो मोग करता. तुका वंदिता, तुका हसिता, तुका वर्णिता, तुजो मोग करता. तुझे थंय आसा ससनी जिवी सोम्या, तुझे थंय आसा दैवीची, तुझे थंय आसा विशेष सोम्या, तुझे थंय आसा समाधान, तुझे थंय आसा ससनी जिवी सोम्या, तुझे थंय आसा दैवीची, तुझे थंय आसा विशेष सोम्या, तुझे थंय
असा समाधान. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुझो मोग करता. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुझो मोग करता. तुझे थंय आसा दैवी संतोष, तुझे थंय आसा उजवाड. तुझे थंय आसा भक्षणे सोन्या, तुझे थंय आसा दैवीक मोग. तुझे थंय आसा दैवीक संतोष सौम्या, तुझे थंय आसा उजवाड. तुझे थंय आसा भक्षणे सौम्या, तुझे थंय आसा दैवीक मोग. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुझो मोग करता. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुझो मोग करता. आमच्या गरजो आनी ते समान सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार ह्या वक्ता आमी दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन आमची भाव भयणी देवाक आजर्गां दितात, तांकां आमी जल्माचे शुभाशय पाठयता. प्रत्येक रितीन क्लिंटन नील डिसोजा मुल्किता, 13th बर्थडे आरुषा बंगेरा, तशेंच विजय डिसोजा तोडांबिला, 21st बर्थडे बेन्सन डिसोजा संतेकट्टे कल्याणपूर. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता आनी बऱ्या भलायके बसो देवाक अर्गां दिता निकिता डिसोजा. 80 years बर्थडे जुलियाना मथायस, हे आमच्या भाऊ बहिणी संगीन देवाक अर्गां दितना खासराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाक अर्गां दितात. 43rd वेडिंग एनिवर्सरी आयरीन रोमन पिंटो कारकळा, ज्योती जॉन डिसोजा मुल्की. जिवितांत लभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासो देवाक अर्गां दितात. दैवीक आपुलतीच्या मनाक देवाक अर्गां दिता अनिता. सांत आंतोनीच्या मनाक देवाक अर्गां दिता जीन अरविंद. हरी एक रितीचे संरक्षण आपल्या जिवितांत लाभलेल्या पासो देवाक अर्गां दिता विनीता लोबो. मरिये मायेच्या मनाक देवाक अर्गां दिता आनी हरी एक आपले रिपोर्ट नॉर्मल आयिल्ल्या पासो देवाक अर्गां दिता जानेट सिक्वेरा. हरी एक रितीची आशिर्वाद आपल्या जिवितांत लाभलेल्या पासो देवाक अर्गां दिता लिना मस्करेनस. तांचे संगी आमच्या जिवितांत लाभलेल्या सर्व आशिर्वादां पासो देवाक आमी अर्गां दिवया. जिवीत ह्या संवसारांत समकतना देवाचो आदार गरजेचो म्हूण समजोन सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपल्यो गरजो दवरता. प्रत्येक रितीन मॅकनल डिसोजा आनी तसो इश्ट योगेश कदम हांची कॅप्टन ओरल एग्जाम 10 तारखेर जावची आसा. तशेंच 16 तारखेर सिम्युलेटर एग्जाम तांची जावची आसा. त्या खातीर सर्व रितीन तांच्या जिवितांत देवाच्या आशिर्वादां धैर्य आनी हर एक रितीन ती परीक्षा बऱ्या रितीन करच्याक सोम्याची कृपा मागतात मॅकनल डिसोजा आनी रिना मॅकनल डिसोजा. जिवितांत हर एक रितीन देवाचो आदार मागता आसतना दैवीक उलोरेतीर मंदिरा तर्फेन दैवीक उलोरेतीर मंदिराच्या टिमा पासत आमी मागता. सर्व याजक हांगासर सेवा दिवचे वा जंत्राद्वारे आनी हर एक रितीचे व्हिडिओग्राफी करचे सुमार कामां हांगासर ह्या कॅम्पसांत करच्या हर एका वावराड्यां पासत दैवीक उलोरेतीर मंदिराच्या सगळ्या टिमां पासत ह्या म्हयन्यांत आमी मागता. विशेष करून तांचेर सर्व रितीचो आशिर्वाद त्यो आत्मीक गरजो आमच्या जिवितांत सोम्याची कृपा हाडून येता आसतना हांगाच हांव जावचें सगळें बरेंपण आत्मीक वाडावडेकारान जावं दी म्हूण आमी मागया. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून सस्नीक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. सोल ऑफ जॉन बॅप्टिस्ट पायस पुतूर, सोल ऑफ फ्रेडरिक डिसोजा पालाडका, सोल ऑफ थॉमस वारेस मुल्की,
soul of Natalia, all departed souls in purgatory by Shanti Narona and family, Mangalore. 14th death anniversary, soul of Philip Tauro Kinigoli, soul of Burjoy Joseph Ketinjan Kuwait, soul of Antoinette Joseph Ketinjan Kuwait, soul of Albert and Celestine Nazareth Pernal, soul of Lawrence Vegas Bantwal, soul of Lina Rodriguez, soul of Juliana Montero, soul departed family members of Castellino and Norona family by Janet Castellino, Mumbai, soul of Suarez, soul of Thomas Suarez Mulki, soul of Rosario and Clara de Souza, soul of Richard de Souza, soul of Lawrence and Severin Lewis, soul of Lawrence and Severin Lewis, soul of Camille and Margaret Fernandez. या आमच्या भाऊ बहिणी ससना सुविशो मागता असताना विशेष करून ह्या वक्ता सक्रामेंतांतले आशीर्वाद घेवंक वता असताना दिंबी मोडया आणि आमची जिनी सर्व रितींनी सोमयान बळादी करच्याक ताजो आशीर्वाद जोडून घेवया. Praise the Lord. Praise the Lord. अर्गाम बाप्पा, अर्गाम बापाक, अर्गाम पुत्रा, अर्गाम जेसू, अर्गाम पवित्र, अर्गाम पवित्र आत्म्या. म्हजें नांव सेलेस्टिना. हांव बॉम्बे कुर्लातावन आयल्या. हांव सदांच हांव मुल्की ह्या डिवायन सेंटराचें आराधन करना आसा सदांच एवरी डे आनी मीस ही भेटून आसा सदांच कळनासतना. 5 वर्सां पयले म्हाका कॅटरायटाचें ऑपरेशन करीचें म्हणून डॉक्टरान सांगिल्लें, पूण हांव भियेली आनी हांव करूं ना. पूण ह्या आराधन चलतना हांवें सक्रामेंता कडेन अशें हात दवरून म्हज्या दोळ्यांक लायले आनी अशें दोळ्यांक अजून 5 वर्सां म्हाका ऑपरेशन करीचें पडोवना. प्रेज द लॉर्ड. ताळयो पेटोवन देवाक अर्गां आनी होकलाप दिया. जेजून आपण तिच्या दोळ्यांक बरी भलायकी दिली. म्हजो भावार्थ आनीक वाडलो आनी म्हाका हांगा रिट्रीटेक येवचें म्हणून मस्त मौन आशिल्लें. पूण कशें येवचें, कशें गांवाक येवचें. ह्या वर्सा म्हज्या भावान आनी ताच्या भुरग्यांनी गांवाक 8 दिसांची गांवाक येवची सकाळची टिकेट बूक केली 3 म्हयन्या पयले. आनी मागीर आमी 21 इस्टारा दिसाक बसल्या आनी मांडे येवन पावल्या सकाळी. पूण त्या 3 म्हयन्या मदें म्हाका मस्त पांय दुखानी सुरू जाले. हांवें गांवाक येवच्या वसनांतल्या बसेन मस्त हांगा रिट्रीटेक येवंक म्हाका मस्त अडकळे आयलो मस्त. हांवें जेजूक सांगलें, तुका खुशी आसल्यार म्हाका रिट्रीटेक आपोवन व्हर, म्हाका वसाजेस, कित्याक म्हाका रिट्रीटेक वसाजेस मुलकी. आनी कशें तरी आमी आयल्या आनी मांडे हांगा आयल्या. ते ट्रेनार देंवल्या उपरांत म्हाका मस्त अडकळी आयली. येचें नाका म्हण जालें तरी पूण आयली. येवन हांगा रिट्रीट केली. हांगाची शिकवण म्हाका मस्त मतीक म्हज्या उजवाड दिवंक लागली. म्हाका कळोनातल्यो वस्तू हांगा कळ्ळ्यो आनी मस्त शिकवण मेळ्ळी म्हाका. तशेंच म्हाका जेजू मेळ्ळो. जेजूक म्हाका मेळ्ळो हांगा. हांव ताका जेजूक हांव म्हज्या घरच्या सगळ्यांक व्हरून वता, तांकां दिता आनी कांय सगळ्यांक हांगा धाडटा. कित्याक म्हज्या भावाक एकल्याक रिट्रीटेक आपयल्याक तो येवना. आनी हांव मागीर बॉम्बे येतना बॉम्बे जेजूक आपोवन व्हरता. आनी म्हजी सासूबाई हालेलुया. व्हेरी गुड. ताळयो पेटोवन देवाक अर्गां आनी होकलाप दिया. अर्गां जेसू, होकलाप जेसू. इतली अस्कस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. देवाक अर्गां. देवाक अर्गां. म्हाका हांगा एक रेतरी करूचें म्हूण आशा आसली. हांव पयलीं आयलें रेतरीक, पूण आतां म्हाका अशें एकल्या येवंक चलोवंक गेल्लें. म्हज्या पांयांनी बळ उणें जाल्लें. पूण केदाळे म्हज्या मतीन बगतलें म्हाका मुलके वचून परते रेतरी करीचें म्हणून.
पूण देवान म्हाका सांग आपण हाडल्याक हांव सरेस्पर देवाक आनी म्हज्या मरी मायेक पवित्र आत्म्याक म्हज्या काळजांत हांव अर्गां दितां. अर्गां जेसू कित्याक हांव म्हज्या दुयेघर आशिल्लें हांव इल्लें दुयेघर इल्लें म्हज्या घरा वतालें हांव कुरकाल पांगळा. तें कितें म्हळ्यार म्हजें दुयेंस घोव सरलो तें एक सोरेन जालें. ताका कोणी नातलें कालघरचें. ताका माय दुयेंस येसन इल्ली रावना आसली. आतां हांव तें वता हांगा येता तशें तासां पळयना राव. ताच्या वयल्यान तें सांगून आसलें माय केदाळा मुलके रेतेरी आसा म्हणून. रेतेरी आसा पता वशेता आसलें कालघरचें. कालघरचें म्हणटना या माय एक फावटी म्हणालें हांवें म्हळें आतां डिसेंबरांत आसतली पता सुरू ह्या जिबल्या वर्साची लास्टाची. ताका आमी या म्हणून आमी आलोचन केले बटांत काम जालें. म्हाका एक वयर वयर 2-3 फंक्शनां जालीं आमच्या वाड्यांत. एक रेतेर बरी जाली की सांग. रेतेर बरी जाली बारी बरी जाली बाजार. बारी खुशी जाली. मस्त मती समाधान जालें. म्हजे पांय हे जाल्यार हे धरणीर तें खूब म्हाका मस्त कट जातालें. जाल्यार काल इल्लें तुमी डान्सवर सांगता इल्ले पांय आलेले हांवें. वेरी गुड. नासली तळे बटन देवा घर गाणी होगला दिया. प्रेज द लॉर्ड. आता पोटी हालता इल्लें घरांत जाल्यार हेचेर वोणां घालून वायर भितर वता हांव. म्हज्या नातरां आनी भुरग्यांनी सांगलें तूं आमी कालीश मेटीचें घर आसलें आतां हें जालां. आतां तुवें गेली तशें जालें. तातूंत हांव खंय अशें पांय जालांत कळना म्हण हांवें चिंतलें जाल्यार देवा कडेन मागलें तुजी खुशी जाल्यार म्हाका सोलोंक सारकें दी धरणीर. सकाळीं गेल्ले रे वाड्यान थंय वचचें न्ही भितर. तितल्याक सरस्वर देवाक हांव म्हाका ताणें केल्ल्या सोर उपकाराक काळजांत हांव अर्गां जेसू होगलाब जेसू जय जय जेसू हालेलुया होसाना हालेलुया. म्हाका भाव केला. आमी इतल्या सांग्यान देवान हांगा समेस्तांक हाडल्याक त्या सरस्पर देवाक म्हज्या मोगाळी मायेक तिणें म्हाका केदांच सांडूंक ना. ती सादर सदांच मागता. म्हाका सांगतना हांव केदाळे नव्यान वतली नित्य धर्माच्या. आतां म्हाका एक सुऱ्या वचोवचें केसें बॉल जायना जाल्यार रिक्षा करना हर एक आयतारा मी सावता हांव. देखून देवाक हांव पयल्यान पयलें अर्गां आनी हगलाप दिता. गीत नंबर ये 53 ये 53. बापा समोर सर्व आमी एकठांय जाल्या भक्तीन आनी माना. उतरते आयकोंक आमकां समर्पून पवित्र बलिदाना. या गाव्यास एका स्थळा उल्हासून त्रिएक देवा. गीता गायन आनी अर्गां दिव्या ताणें केल्ल्या स्वरूपकारा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. क्रिस्त मोगाच्या भावना आणि भयणीनो हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमी सांगता जमल्या वाचता विशेष करून सोमी आमकां ताच्या जिविताचें निदर्शन दिता. त्या खातीर शास्त्री फारिजेव खुणां आमकां दाखोवन तुज्या जिविताची अस्मिताय आनी अस्तित्व रुजू कर म्हूण जेजूक विचारतना हर एक रितीन ताका ताची जिणी सकला घालच्याक वा ताका तिरस्कार करच्याक तांणी दाखयलेल्या मनोभावाचो खंडन करता. मोगाळा भाव भयणीनो हर एक रितीन आमच्या जिवितांत सोमयाचें हाजीरपण बळादीक जावन आसा आनी ताचो मोग आमच्या काळजांनी सदांच आसा म्हणलें पाती येवन ताका आमच्या जिवितांत सदांच सोडवणदार जावन स्विकार करूंक जाय. देखून आयच्या दिसा सोमी ती कृपा दिता आसतना विशेष करून सबार फावटी आमच्या जिवितांत त्या आत्मीक संगतीक इडें कर दिल्लें आमी सदांच बरेपणाच्या वाटेन समकल्ल्या जिणेक आदार जाला. पूण सबार फावटी आमच्या जिवितांत आत्मीक संगतीची निर्लक्ष्या सोमयातावन पयस सरच्यो घडयो आमच्या जिवितांत हाडूंक पावल्यात. तसल्या संगतींचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकां आमी आयतीं करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध.
ह्या पुस्तकांत घेवन सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्वर आमच्या देवा प्रामाणीक आनी साद्या काळजांनी तूं रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिल्याय. तुका फावत असलें बिडार आमी जावच्याक तुजे कुशे प्रमाणे जियोंक आमकां आदार दी. ह्या आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सांज जाकोबाच्या पत्राची सुरवात. परगमान शिंपडलेल्या 12 कुळयांक देवाच्या आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या सेवका जाकोबाचो नमान. म्हज्या भाव भयणीनो, नाना तराचे कश्ट तुमचे वयर आयलेल्या वेळार ते भागस म्हूण तुमी लेखी जाय. तुमचो बावार्थ पारकिल्ले वरवीं तुमचे थंय तिरासण उब जाता म्हूण तुमी जाणान. तिरासणेच्या बावडार पावल्यार तुमी जणती आनी शेगुणे जातल्यात आनी तुमकां कांयच उणें आसचें ना. पूण तुमच्या मदें कोणेय जाणवाय ना जाल्यार तो ती देवा लागीं मागोव. देव सोमेस्त मनशांक उपगानासतना उदारपणी दिता जाल्ल्यान ताकाय ती दितलो. पूण कसलोच दुबाव करिनासतना बावार्थान तो मागोव. कित्याक जो कोण दुबाव करता तो वाऱ्यान हालता धलता तसल्या दर्याच्या लारा बरे. तसल्या थोड्या मनशाच्या आनी चांच्या सालीच्या मनशान सोम्यात आपणाक कांय मेळात म्हूण चिंतचें नाका. किरकोळ स्थिर आसलो भाऊ देवान आपणाक आतां ऊंच काडलो म्हूण ओडवीक चिंतूं. तशेंच ग्रेस्त मनीस आपूण हलके स्थितीक पावलो देखून संतोश पावूं. कित्याक थंडाच्या फुला बरी ग्रेस्त मनीस नासतातलो. सूर्य उदयोन वयर सरतना धग सरता, थोड थंड करपाता आनी ताचें फूल झडटा आनी ताची सोबाय बांगून वेता. तेच परी ग्रेस्त मनीस आपल्या व्यापार वयवटान भोंवून वेता. देवाचे उतारे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुजी दया मुजेर पडों सरस्वरा आनी हांव वाचतलो. तुजी दया मुजेर पडों सरस्वरा आनी हांव वाचतलो. कश्टा वावटीन पडच्या आदी हांव तुजी वाट सोडून वेतलो. पूण आतां तुजे उतार हांव फाळटां. तूं निजाकी बरो आनी बरें पडूनच तूं करताय. तुजे उपादेश म्हाका शिकय. श्लोक. तुजी दया मुजेर पडों सरस्वरा आनी हांव वाचतलो. मुजेर हायल्यात ते कश्ट म्हज्या बऱ्याक पडले. हाचे वरवींच तुजे उपादेश हांव शिकोवंक पावलो. रुपया भांगरा प्रास म्हाका हादीक मोगाचें. तुजें तोंडान तांव देंवता तें धर्मशास्त्र. श्लोक. तुजी दया मुजेर पडों सरस्वरा आनी हांव वाचतलो. सरस्वरा, तुजी नियमा न्यायनितीची म्हूण आनी तुवें मुजेर धाडल्याय ते कश्ट दगद म्हाका पावो म्हूण हांव जाणा. तुज्या साकराक बसयल्याय त्या प्रमाणे तुजो मोग म्हाका बुजोवन दिवं. श्लोक. तुजी दया मुजेर पडों सरस्वरा आनी हांव वाचतलो. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. हांवच वाट, हांवच सत आनी हांवच जिवीत म्हणटा सोमी. म्हज्या मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरसीर वचोंक जायना.
Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. तशें आसता थोडे फारिसेव जेजू सरशे आयले आनी ताचे लागीं तर्काक रावले. ताका पारखून पळोवचे खातीर ताचे लागची एक दैवीक खुणा मागी लागले. इतलें आयकून आपल्या जिवा भितरच सुस्कारून तो म्हणालो, ही संतत कितें म्हूण खुणा मागता. हे संततेक खुणा बिलकूल मेळची ना म्हणून हांव तुमकां खंडीत सांगता. तितल्यार तांकां पाट घालन तो परत्यान मचव्यार चडलो आनी पेले तडीक उतरलो. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भवनांनी भयणीनो आमी आयकलेली दोनी वाचपां विशेश करून आमच्या जिवितांत सोमयाचेर खरेपणी भावार्थ दवरशाक आपोवणे दितात. खरी एक रितीन जाकोबाच्या पत्राचो प्रारंभ आज आमी करता आसतना थंयसर त्या सुरवातेची उतरां 13 सोंसणीकायेन आमी जियेल्ल्यांत ती संपूर्णता वा जिणेचो खरो संतोष आमच्या जिवितांत लाभता आनी आमचो भावार्थ वाडता म्हणलें जाकोब स्पश्ट करता. त्या खातीर जेन्ना आमच्या जिवितांत ती तिरासाणेची मेटाना ती सोंसणीकायेची वाट आमी समकना तर आमच्या जिवितांत संवसारी संगतीक आद्यता दिल्ली आनी भावार्थाक सडीत आनी सडीत मापान गुंडायेन रोंबोवन आमची जिणी बळवंत करूंक अवकाश दिनातल्यो घडयो आमच्या जिवितांत बळादीक जावन उदेतेल्यो आनी आमी हरी एक रितीन संवसारी संगतीक फटवून पडतेले हांव म्हणली जागवण थंयसर आमकां लाभता. तर हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना विशेष करून सोमयान ताच्याच जिविताचें उदाहरण आमकां दिलां. आमकां दुसरें कितेंच नाका, कित्याक ताची जिवितां साल ताचें संवसारी मिसांव ताणें दाखयलेली ती देख आनी तें विधेयपण आमच्या जिवितांत पाळल्यार खंडीत जावन देवाच्या नांवाक महिमा हाडूंक आमकां साध्य जाता. तर देवाच्या उतरांत हांव येवचें हें आपोवणें स्विकार करया आनी सोमयाच्या वाटेन भावार्थी जावन सदांच जियोवचें प्रयत्न आमी करया. आमेन. गीत नंबर C8. कानी काढू सोम्या आमी वेदीसशी जमल्या. आमकां सामी जेजू संगी धन्या तुका समर्पिता. गोवा उंडो ताका सोरो गुरतामच्या कष्टवावरासो. स्वीकार कर सोम्या बेसांव घाल धन्या पवित कर वावरामसो. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसुबेच्या आदाबाक सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा हे भेटवणे वरवीं आमची काळजां नितळ निर्मळ जावं, आमच्या जिणयेची चाल नवी जावं आनी तुजी खोशी पाळूंक आमकां घटाय मेळो. हे परी सर्गीचें इनाम आमी जोडूंक पावो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ते आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक वळ तुवें रचली, ताचे स्वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा प्रितुमेर तुका दिन वाकणता. तारण मेळलेली तुजी परजा सर्गार एका काळजान तुका दिन वाचता. तुज्या सांतां भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषान
आम्ही निरंतरी तुझी स्तुती गायताव. तुझ्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वे स्फोराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र, तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची. तेच बरी जवान जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस मनशां पसोत हें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावटसो गोट परगटूया. सोमी जेजू मेलो, सोमी जेजू मेलो, सोमी जेजू जीवन जाला. ओ भावार्थासो गोट आमी परगडता, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासो पुनर्जिवंतपणासो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरो सुदारून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची खाकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये संगाती, भगेवन सुसेती सोपती, भगेवन धर्मदुताडी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू तय पवित्रत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळडेन पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवंदराचे सुक्रिस्ताची येणें बरोवशानात व्यक्तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी राजवट चलयता आयज ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. एकामेका शांती दियात.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. तुम्ही म्हाका पावना तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर 85. गीत नंबर D85. D85. सर्गींच्या बुंड्या जीवदातारा ये काळजांतून सर्गी राया कलत्या बोळ्या देव कुबरा भेडार करा आमच्या काळजांतन्या आमच्या सोम्या जिव्या देवा आमच्या दनिया दैवी जीवा सर्गी राया आमच्या सर्वा आमच्या मोगा सोडवंदारा सर्गी राया आमच्या सर्वा आमच्या मोगा सोडवंदारा. प्रार्थूया. सर्वेश्वर आमच्या मोगाळ बापा सर्गींच्या सुवादीक जेवणान आमचे बुकेल्ले आत्मे तुवें दोशी केल्या आमचो करो जीव सांबाळता तें पोशण आमी सदां काळ अशें निर्मी हे आमी मागता हो क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. दैवीक उलोरेतीर मंदिरातर्फेन तुमकां मोगाचो प्रणाम. परवा फेब्रुवारीच्या 19 तावन 22 तारखे पर्यंत कोंकणी भलायकीची रेतीर आसा. जर तर तुमकां पावट जाता ह्या रेतीरेंत वांटिल्ली जाया आनी सर्व रितीचें बरेंपण करेजमाच्या काळार जेजूचे कश्ट मरण नियाळून भाग्यवानपणाची वाट चमकोवंक हांगा तावन जायतो फळ तुमी जोण घेया. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, Alleluia, somia kami erga divya, Alleluia, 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 somia kami erga divya, Alleluia. Somi amso sorbonda, sadan samso puzbonda. Rakta amkari ek disa diunta sovada. Rakta amkari ek disa diunta sovada. Alleluia, Alleluia, somia kami erga divya, Alleluia, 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 somia kami erga divya, Alleluia. मोगाळ पुता सोवे अंपर मोरी आशीर्वादी आमकां. भगीन कुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन. फेब्रुवारीच्या 20 आनी 6 तारखे तावन 20 आनी 8 तारखे पर्यंत इंग्लिशांत पाशांवाची रेतीर कादोश टिमा तावन आमी हांगासर मांडून हाडल्या. विशेश करून जेजूच्या पाशांवाचो नियाळ करता आसतना जे कोणाक इंग्लिशांत ही रेतीरेंत भाग घेवंक जाय तसल्यांक मोगाचो येवकार मागता.